CCRTV, channel of God's love. आज आमी केपे तालुक्यातल्या आंबावली गांवांत आसा आनी खास करून आमी भेट करता गोंयचे एका महान पुताक जाणें आपले जिवीतभर कोंकणी मायभाशेक आपले योगदान दिले. तांच्या वरवीं गोंयकारांक आनी कोंकणी वाचप्यांक सिने टायम सातारे फावो जाले. सिने टायम सातार्याचो एडिटर संपादक एनक्लिदास दे एली आयज आमी ताका ताची ओळख तुमकां करून दिता. मुंबय शारांत रावून 32 वर्सां ताणें सिने टायम्स चलयलें. दर एका गोंयकाराच्या घरांत सिने टायम्स पावलें. संवसाराक शिंपडलोल्या गोंयकारांक सिने टायम्स सातार्यान एकठांय केले. दोर सातारे सिने टायम्स आमच्या घरांत येताले आनी लोक रावतालो ते वाचपाक. एनक्लिदास दे एली हांची गुलाब मासिकान हालींच तांकां तांचो भोवमान केला आनी तांकां गुलाब पुरस्कार भेटयला. त्या शिवाय दालगात कोंकणी एकादमी, द गोवन रिव्यू आर्ट फावंडेशन आनी जिवीत मासिकान तांचो भोवमान केला आनी तांचो वावर वाखाणला. CCRTV आमची भास आमचे बरोवपी कार्यावळीन तुमचे मुखार हाडटा. संपादक नामनेचो पत्रकार आनी गोंयकारांक भाशे वरवीं एकठांय हाडपी सिने टायम्स पत्राचो एडिटर एनक्लिदास दे एली, म्हज्या दर्शकांक म्हाजो नमस्कार. आमकांय आमचोय तुका माये मोगाचो योकार. एली बाब, सुरवात करची म्हणल्यार तुवें आमकां तुज्या भुरगेपणाची थोडी खबर सांगपाक जाय, तुज्या आवय बापायची, तुजे भाव भयणाची, आनी हे सगळें घेवन आमी हे मुलाखतीन मुखार या. जरूर. म्हाजो पाय नावेलेचो आनी म्हजी माय मडगांवची. आमी 9 जाण भाव भयणां, पूण 9 जाणां मदले आमी दोगांच जिवी आसात, हांव आनी म्हजी भयण. ओके. आनी तुजें भुरगेपण खंय जालें? म्हजें भुरगेपण बोमाय जालां, पूण 14 वर्सांच्या पिरायेर हांव दिल्लीक गेल्लो. तेन्ना 21 वर्सांचे पिरायेर पासून हांव दिल्लीकूच आसलो. तूं दिल्ली कितें करतालो? म्हाजें शिकप करचें करून हांव कामूय करतालो. दिल्ली शारांत? दिल्ली शारांत. मुंबय सावन तूं दिल्ली गेलो आनी थंयसर तुवें तुजें शिकप पुरें केलें? ओके. म्हणटच एली बाब, ती पिरायेर एक तोंडाटी तूं, तेन्ना तुका कोंकणी भाशेचो मोग आनी खेरीत करून बरोवपाची आवड कशी लागली आनी केन्ना लागली? बरोवपाची आवड म्हणल्यार म्हजे मायन म्हाका कोंकणी शिकयली. पायचे चिटे वाचू त्या उपरांत हांवें पयलें पुस्तक म्हज्या भावाचें मोग समेस्तांक हें प्रसिद्ध केलें. थंय सावन म्हाका कोंकणीचो मोग लागलो. पूण जेन्ना म्हजो बापूय सोंपल्या उपरांत आमची परिस्थिती बरीच वायट जाल्ली, तेन्ना कोंकणी पोत्रां आनी रोमांची विकून हांवें आमच्या घराक मदत करतालो. तेन्ना कोंकणीचो मोग म्हज्या काजांत लिखून हांव कोंकणी विशीं वावरूंक लागलो. तुमी आतांच सांगलां तुमी तुमच्या व्हडल्या भावाचें एक पुस्तक उजवाडाक काडलें. हय. तुमच्या व्हडल्या भावाचें नांव? म्हाज्या व्हडल्या भावाचें नांव एलियट दे एली. एलियट दे एली म्हणटच तोय एक कोंकणी बरोवपी आसलो. हय. ताणें आपलें बरोवप 18 वर्सांचो आसतना सुरू केल्लें. ओके. तुज्या भावा शिवाय तुमच्या घराण्यांत आनी कोण तरी बरोवपी आसलेत? म्हजो धाकटो अलियर जनरेशन. अलियर जनरेशन कोण ना, म्हजो बापूय तारवटी आसलो. तुजो बापूय तारवटी? म्हजी आवय गर्वाची. ओके. ताणें केन्ना बरोवपान वांटो घेवन बरोवपाचें हातून वचोंक ना? ओके. जाल्यार तशें जाल्यार पत्रकारितेन तुमी केन्ना अशें सिरियसली भितर सरले आनी सिने टायम्स केन्ना जल्मांक आयले हें सातारे? सिरियसली हांव भितर सरलो जेन्ना हांव कॉलेजींत आसलो म्हजें BSC शिकप करतना. थंय
आमचे मासीक भाज सोदताले तेन्ना हांव बरोवपाक शिकलो आनी सिनेटान जेन्ना हांव 21 वर्सांचो पिरायेचो आसतना मोमाय परत आयले उपरांत म्हाज्या मनांत जालें की कोंकणी भाशे खातीर हांवें कितें तरी करूंक जाय आनी म्हज्या व्हडल्या भावान म्हाका आदार दिवन हें पत्र सुरू करपाक दिलें. ओके, पूण तूं सिने टायम सुरू करपाक तुमकां तुज्या व्हडल्या भावाचो आदार आसलो. आदार आसलो. पूण तुका केन्नाच हें दिसलें ना, तुमी BSc ग्रॅज्युएशन करून तुमी BSc डिग्री घेतलेली जाल्यार खंयच्याय मुंबय शारांत एके बरे कंपनीन जॉब घेवन तुजो फुडार करचो अशें तुका मनान? फुडार करपाक म्हाका जायते जाणांनी आपयलो, खास आबू धाबी देखून म्हाका आपोवणें आयलेलें. पूण म्हजो गांव सोडून आनी म्हाजी भाशेक सोडून हांव वचूंक चारना. म्हणटच तूं सारकोच ते तोंडाटी पिरायेर तूं कोंकणी भाशेच्या मोगान पडलोय आनी यू वेंट सिरियसली इन टू जर्नलिजम. सारकें सारकें. ओके, व्हडलो एक सॅक्रिफीस कसो, कित्याक तुजे कडेन BSc पदवी आसली, तुका आख्खो तुजो फुडार उकटो हें आसलो, ओपन आसलो बिफोर यू नो. हय, पूण म्हज्या घराब्याक सोडून वचप म्हणजे सारकें न्हय. आय सी. अशें म्हाका एकलेच बाब, सिने टायम्स कोंकणी साताळें रोमी कोंकणी लिपींतल्यान एका इंग्लीश नांव दिवपाक कारण जेन्ना हांव तें रजिस्टर करूंक गेलो तेन्ना म्हाका 3 नांवां सुचीत केल्लीं आनी तेन्ना आमी लेखलें की सिने टायम्स हें नांव आसा म्हूण आनी म्हज्या मनान जालेलें की आमच्या कोंकणी भावांक भोव करून तरणाट्यांक मोदेवान खबरो दिवं आनी तांची कोंकणी विशीं उर्बा वाडून आनी हें काम हांवें सुरू केलें आनी ताचो म्हाका येस मेळूंक लागलो. ओके, म्हणटच तुजी एकूच इच्छा जाली, यू वे सामको फर्म इन युअर डिसिजन सारको दॅट कोंकणी साताळे भायर येवपाक जाय आनी वाचप्यांच्या हातीन वचून तांकां उमेदवंत बरोवप दिवपाक जाय. सारको. आनी हें तुवें फुलफील केलें. फुलफील केलें आनी त्या पुस्तकाचें मोल हांवें फकत 10 पयशे घेतले. 10 पैसा? 10 पयशे. खंयचे वर्सा तें आतां 1963. 10 पैसा मोल दवरून तूं तुजो छापखान्याचो देसपेस, प्रिंटिंगाचो पेपर आनी जें कितें लागता तें कशें तरी तूं रिकवर करता? हें कितें स्वता हांव काम करतालो म्हणटकच म्हाका खर्च जबरदस्त नासलो आनी ल्हान ल्हान माणूस येताले ताचे वरवीं ते सगळे खर्च भागोवं येता. यू कूड ब्रेक इवन. ब्रेक इवन. आय सी. जाल्यार एली बाब, आमकां एक सांग, ह्या पत्राचें, ह्या साताळ्याचें छापप, प्रिंटींग खंय करतले? तुजे कडेन प्रिंटींग प्रेस आसली? ना, हांवें तें पयलें भाड्याक घेतलेलें. रेक्स प्रिंटींग प्रेसूच भाड्याक घेतली? हय. तुजे साताळें काडपाक? हय. ओके, दॅट मीन्स द प्रिंटींग प्रेस वॉज इन युअर कस्टडी? या, इट वॉज इन माय कस्टडी. आय सी. म्हणजे तुज्यान तुजें करून दुसरें कितें? दुसरें काम करून येतलें. ओके, फकत हांवें भाडें भरूंक जाय. आय सी. जाल्यार एली बाब, आमकां एक सांग, त्या काळार 1960s इवन 70s कंप्युटर्स नासले, डॅस्कटॉप प्रिंटींग नासलें, ऑफसेट प्रिंटींग नासलें आनी असले कसल्योच सवलती नासल्यो. जायत एक टायपरायटर बी आसलो जायत आदलो. टायपरायटर आसलो. जाल्यार तूं हें सगलें प्रिंटिंगाचें काम, प्रोडक्शन वर्क कशें म्हूण हाताळटालो? तुजी टीम वॉज मेड अप ऑफ हाव मेनी मेंबर्स? कितले तुजे सांगाताक आसले? म्हज्या सांगाताक फकत म्हजो धाकटो भाव आनी कांदोलीचो एक तरणाटो भुरगो जाणें म्हज्या सांगाताक 20 वर्सां तरी काम केलें. ताचें नांव विन्सेंट फेर्नांडीस. कांदोळेचो? कांदोळेचो. ओके, 20 वर्सां काम केलें? 20 वर्सां तुज्या प्रेसान. हय. अच्छा, म्हणटकच एका सगळ्यांक घेवन तूं एवरी वीक? आमी त्याग जाण आसले, आमी त्यागूय हें सगळें काम करता. कितलीं पानां आसलीं सुरवातेक सिने टायम्स? सुरवातेक आमी 10 पानांची सुरवात केली. ओके, 10 पानांची? 10 पानांची म्हणजे ते टॅबलेट सायज आसली. टॅबलॉयड? येस, टॅबलॉयड सायज. आनी तूं एवरी वीक तें छापूंक जातालें? त्या सुरवातेक आमी 1000 प्रत्येक काडलेल्यो. 1000 प्रिंट? 1000 प्रिंट. ओके. पूण 2-3 सुमारा उपरांत आमी 2000 आनी 3000 पावले. रोखडेच? इमिजिएटली? इमिजिएटली. बरें, मुंबयचें मार्केट सोडलें, रिडरशीप तर मुंबयची सोडली आनी गोंयची सोडली, जाल्यार तुजें सिने टायम साताळें आनी खंयच्या गांवांनी स्टेटींनी वेतालें? मुंबय आनी गोंय सोडून? मुंबय आनी गोंय सोडून कुवेत, बहरीन, कतार, लंडन, स्विडन. स्विडनाकूय वेतालें? स्विडनाकूय. तेन्ना कशें बाय एर वेतालें? बाय एर. बाय एर. आय सी.
म्हणटा तुका स्विडनाक आनी दुसऱ्या देशांनी तुजे कंट्री हे आसले सबस्क्रायबर्स आसले सबस्क्रायबर्स आसले आनी विकपी आसले विकपी आसले थंयसर ओके आनी मुंबय खंय आख्या बॉम्बे ओ डोबीताला सिंगा ना ना आख्या बॉम्बे आख्या बॉम्बे फ्रॉम चर्च गेट टू विरार आय सी एंटायर म्हाका एक सांगली बाब 1963 म्हणटच इंडियेची सुटका जाल्या उपरांत आफ्टर इंडियाज इंडिपेंडन्स इन 1947 समजूया एक 13-14 वर्सां जालेली तेन्ना मुंबयचे वातावरण कशें आसलें बिकॉज वी वर ट्रान्झिटींग फ्रॉम ब्रिटीश रूल टू इंडियन गवर्नन्स कोंकणी भाशेन कशें आसलें वातावरण क्रिस्तांव मदें आनी दुसऱ्या जाती मदें कसलेंच वचून आमी सगळ्यांक एक सारके आसले दुस्मान कांय म्हणजे आमची मदें नासलीच नासलीच आनी सगळें वेवस्थीत चलतालें कोंकणी म्हणजे आमी सगळेच आमचे दुसरे भावूय आहले जे हिंदू आहले आनी मुसलमान आहले तेवूय कोंकणी शिकलेले ओके आनी तेवूय आमच्या लागीं कोंकणीनूच उलयताले आतां मुंबय आमचे जायते गोंयकार तेन्ना गोंय सोडून शिर्विसे पासत मुंबय गेल्ले आपले उदार पासून करून जाल्यार हांचो तुमकां तुज्या सातार्याक कशे तरेन पाठिंबो मेळ्ळो सपोर्ट मेळ्ळो सपोर्ट फकत तेंच्यानी पुत्र विकते घेऊन आणि कसलोच सपोर्ट नसलो घेताले विकते तुझ्या पेपराक रावतले डोबीताला म्हणूया मरीन लाईन्स म्हणूया हे जागे वेर देर वॉज कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ गोवन फॅमिली ओके आणि केन्नाच तुका तांचे कडसून असो कितें दुडवांचो पालो वो आधार मेवला तुझ्या पेपर फुडें कसलोच कसलोच ना सिने टायम सातार्याचे आणि मुंबईच्या तियात्रिस्तांचे तुमचो संबंध कसो आसलो तुमचे नातें कशें आसलें आमचो रिलेशनशीप रिलेशनशीप आमचें बरें आसलें कसलें वायटपण नासलें कित्याक आमी तांचें बरेंय बरयताले आनी जें कितें चुकता तेंवूय आमी तांकां दाखयताले तुज्या पत्रांतल्यान हय म्हणटकच तुमचो दर सातार्ड्यांनी तियात्राचो रिव्ह्यू आसतालो रिव्ह्यू आसतालो प्लस तांची टिकाय मारपाचो एक कॉलम आसलो आलेस लायता संस्थेसांव आलेस लायता संस्थेसांव ओके आनी हो विभागाचो बरोवन आमरोज गांवान ओके तो गांवान खंयचो गोंया आसलो ना तो मुंबय तियात्र पयतालो आनी तो खूब तियात्र आसलो ओके तो खूब तियात्रीच आसलो म्हाका एक सांग सिने टायम्स सातार्ड्यान एक कॉलम आसलो आजो दिता जाबाब वो आजो जबाब दिता जाल्यार हो विभाग दोर सप्तकांत कोण सांबाळटालो हे जबाब कोण दितालो वो आजो खरेंच आजो आसलो काय हाचो खुलासो आमकां हें सांगचेंच पडटलें हाचो हांवें खुलासो 213 वर्सां केल्लो आनी होच विचार तुवें म्हाका पयलो केल्लो आनी तुका जबाब दिल्लो की त्या काळार हांवें तो गुपीत दवरलो तो आयज खुलासो करता तो आजो हांव जावन आसलो 21 वर्सांचे पिरायड जरी हांव आजो जाचो कोणूच म्हाजे मानचो नासलो पूण आतां म्हाजे नातू आनी नाते आसात म्हज्यान उकट्या पळय सांगूंक जाता की हांव आजो आसलो सो आज्याचो जागो त्या काळार तुवें घेतलोलो तुका सगळे पळय क्वेश्चन्स येताले ते पत्रांतल्यान येताले पोस्टकार्ड्स आनी इनलँड लेटर्स ओके जाल्यार तूं ती सॉर्टिंग आउट कशी करतले कितले कोडे शेमरांनी हजारांनी येता आसतले दिसाक 10 तरी येताले दिसाक 10 येताले आनी ती घेवन मागीर तूं बसतालो बसोन आसलो ते घेवन सॉर्ट आउट करून जाय ते विचार विचतालो आनी डायरेक्ट कंपोजींग करून तेची पेज करतालो डायरेक्ट कंपोजींग करून जबाब दिवन आनी सोमते मागीर ते प्रिंटिंगाक गेले कित्याक म्हज्या भुरगेपणार हांवेंनूय जबाब दिता आजो कॉलमांक क्वेश्चन धाडलेले जायते पावटी आनी म्हाकाय जबाब मेळ्ळा एक सांग अलिबाब अशें म्हणटात की सिने टायम्स सातार्या उदेशी आनी तेन्ना येताले ते साबार उजवाडावण्या उदेशी जायत्या त्या काळ आयल्या तरणाट्या मदें भुरग्यां मदें कोंकणी भाशेचो मोग काळजान रिगलो थोडे वाचपीच जाले थोडे बरोवपी जाले हाचे वयर तुमचें मत कितें वॉट इज द कंट्रिब्युशन ऑफ सिने टायम्स टू कोंकणी लिटरेचर म्हजें मत ह्या विशीं आसा की जे कोण म्हजें पुत्र वाचताले ते
सारे कोंकणी बरूंक सुरू करूंक लागले. पयली ते सी एन वापरताले, सी वापरताले, पूण आमी ते 1963 वर्साक का गा स्टार्ट केली के के आनी वर्तोच आसा ते कातरून जावन आसा केलें. हें ते चेंजीस हाडले तुवें, वर्तोता तें उतर काडलें आनी जावन जावन आसा आसा. ओके, सो आमी जें कितें लोकां फुड्यान मांडटाले ते कॉन्सेप्ट चेंज केलो. हय, ते लोक मानून घेतालो आनी आमची बरोवपां वाचून आमकां शाबासकी दितालो, पूण कोणाकूच खबर नासली कोण ताचो संपादपी आनी कोण, कित्याक आमी एक कामदार कशें आसले. ओके, म्हणटकच तूं केन्नाच असो लोकांचे उजीर येवन हें करूंक ना? ना, केन्नाच सामकाराक येवंक ना. केन्नाच सामकाराक येवंक ना? कोण एडिटर तो हो समाजान तुवें तुजें तोंड म्हणटा ऑफिशियली अशें ना, पूण पेपर येताले, पेपर येताले, लोक लोक छापखान्यांत येतालो, तो पळयतालो की हांव कामदार कसो. आय सी, एक एडिटर कशें तुवें पोझिशन पोझिशन घेतलें ना, घेतलें ना. सायलंटली यू वर्क्ड, दॅट इज द गुड पोझिशन, सायन ऑफ. त्या काळार तुवें तेन्ना मिडल एज यंग मॅन वीथ ड्रिम्स म्हणपाक जाता, वीथ एम्बिशन्स, एम आय रायट? जाल्यार तुमचे मुखार सिनेट टायम्स सातारे चलयताना आव्हान कितें आसलें? वॉट वॉज द बिगस्ट चॅलेंज बिफोर यू? बिगस्ट चॅलेंज म्हणजे आव्हान म्हाज्या हें आसलें की म्हाका पोत्राची विक्री 10,000 पावूंक जाय आसली. आय सी, पूण ती पावच्या आदींच म्हाजे छापखाने बंद करचे पडले. इतली विक्री खंयचेच पुतराची नासली. तूं आतां 10,000 फिगर म्हणटाना, तेन्ना तुवें 10 पयशांनी कॉपी करून त्या फिगराक लागीं पावता पावता टार्गेटाक तुजें मोल कितें आसलें? वॉट वॉज द प्रायस ऑफ द न्यूज? 1 रुपया हांवें केल्लो, कित्याक म्हारगाय इतली चडलेली की चोरूंक भोव मुश्कील जाता. देखून रुपया दवरून म्हाजी विक्री 9,000 पावली. 9,000, वेरी क्लोज टू युअर टार्गेट. पूण तेन्नाच तुवें म्हणलें सिनेट टायम्स बॉन पडलें, केन्ना हें घडलें आनी कितें कारण जाय ताचें? हाचें मुख्य कारण म्हणल्यार हांवें नागरी पान सुरू केल्लें तेन्ना तें मुख्य कारण जावन कळ्ळें. सातार्ल्यान तुवें नागरी पान एड केलें? हय. आनी ताचो परिणाम? परिणाम विक्री कमी जावंक लागली. कित्याक म्हणून? कित्याक नागरी आनी कोंकणी मदें भेदभाव चलतालो. गोंयची विक्री उणी जाली, गोंयची जावचे जावन मोमाय क्लबांनी जे वाचताले ताणें आपली पोतर घेवपाचें बंद केलें. म्हणटकच थंयसर तुका सेटबॅक जालो? सेटबॅक देवनागरी पान घातली देखून सारकें सामको सेटबॅक सारको. आनी मागीर तुवें डिसिजन घेतलें की हें बॉन करचें म्हणून? बॉन करचें म्हणून तेन्नाच हांवें डिसिजन घेवंक ना. म्हाजी आवय आसा सर, हांवें म्हणलें हांव हें पोतर चलयतलो. ओके, पूण म्हजी आवय 1994 वर्सा सोंपली तेन्ना 1 वर्सा उपरांत हांवें बॉन करचेंच पडलें. ओके, म्हणटकच डिस्पायट द सेटबॅक तरूय तुवें 1 वर्स आनी चलयली. तेन्ना मुंबयन तुवें म्हणलें वाचपी कमी जाले, इतले कमी जाले? 9,000 सावन 4,500 पावले. ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हाफ हाफ. आनी तें हें करेक्शन करपाक तुमकां कांय उपाय नासले? देर वॉज नो चान्स टू इम्प्रूव ऑन दीस? चान्स आनी कसलोच नासलो इम्प्रूव करपाक. पान बंद बंद केल्लें जाल्यार लोक म्हणटा आसलो बाबा हेणें भियोन काम बंद केलें. म्हाका भिरांत कोणाचीच नासली. हांव नागरीय कोत्ता आनी रोमीय कोत्ता, ह्या शिवाय ह्या नागरी रोमी शिवाय गुजरातीय हांव वाचतां आनी आमचे कन्नडय हांव वाचतां. कन्नडय वाचताय तूं? ओके, एली बाब एक विचारिनशें तुमकां दिसता जाल्यार जेन्ना तुमचें सातारे येतालें तेन्ना तातूंत विकली तुमी एक स्टोरीज ओ शॉर्ट रोमान्सी ताका म्हणटा तेन्ना म्हणटा तें तुवें इंट्रोड्यूस केलेलें, हाच्या फाटल्यान हेतू कितें आसलो?
अजय बड़न फोगत तो लोक कहानी दिव कहानी दिव कहानी ओके आणि त्यो कहानी दितोस मका दिसतो तो वाचपा तो इंटरेस्ट कोकणी विषय ओढून हाडून ओढून हाडून यू सक्सेस आणि यो कहानी हो जीवितक लागू जावचे सारखे आलो आणि आंचो नाव एच वन दा कितले सुमार तुने हो कहानी बोरेले तुझे पत्रक ओडेशी सुमार ओडेशी एंड मोर ऑर लेस हाउ मेनी वर्ड्स कैन यू रिमेंबर कितल्या उतरांच्यो त्यो काणयो आसताल्यो 500 उतरांच्यो 1000 उतरांच्यो उतरांच्यो हें ना पूण त्यो 16 पानांच्यो काणयो आसताल्यो 16 पानांच्यो काणयो म्हणटच बऱ्यो खूब जाल्यो उतरांच्यो आनी त्यो वाचपाक लोकांची आवड आसली आवड आसली दे यू सक्सेडेड आयज तर तूं नदर मारशी तेन्नाचे पत्रकारिती कोंकणी कोंकणी जर्नलिजम देन इन द 70s 80s 90s आनी आतां खंयच्या पांवड्यार तुका दिसता पांवडो म्हणजे भाशे विशीं आतां सुदारणां जाता ते प्रमाणे आतांची हें आमच्या आदल्या परस बरें आसा पूण आतांची पत्रकारिता सेल्फीश कशी सेल्फ सेल्फीश वाय डू यू से दीस कित्याक लागून कित्याक कसलेय बरो पोत्तलो जाल्यार मनशान आपूण कसले विशया वयर बरप करता तें पयलें आपलें आपूण कितें करता तें दाखल करूंक खूब कारण हें स्वतो फोट तूं उरचें पडे तो विशय एका कसलेय अपघाताचो जालो त्या अपघाताची खबर करूंक जाय त्या अपघाताचे फाटली खबर करपाची कसलीच गरज आसना So the writer, journalist has to focus on that incident only? Incident. Okay. Achru not what you are going to do. Tujo opinion tiya ending upkarna. Ashe mhanung mhantat tumhi. Tujo opinion karna dung jaye. Jarna tu te sarke dhakol kele upran tu. Tujo opinion sanga ata. Ashe kele ashe sanga ata. आयज एक पळयल्यार अशें दिसून येता की आमचे तरणाटे जे आसात ते कोंकणी पत्रकारिता विशीं ओडोन येनात जशे परी ते दुसऱ्या भासांची जर्नलिजम जी आसा थंयचोर ओडोन वेतात तो हे कोंकणी विशीं येनात एका कित्याक लागून वेर इज द शॉर्टफॉल हियर एन्ड वॉट इज द शॉर्टफॉल शॉर्टफॉल कितें आमचे कोंकणी बरोवपी लोकांक जाय तें दिवपाक तयार ना ते आपलेंच चिंतात आपूणच कितें बरयता तेंच सारकें म्हूण सस्म आसा ओके ह्या विशीं तांकां सुदरायतलो कोण ना सुदरावणी बरोवपाचें बरयतलो पूण सुदरावणेची चड गरज आसता आनी हें काम म्हणटात तें एडिटराचें आसता ओके एडिटरान हें सांबाळपाक जाय सांबाळपाक कंट्रोल करपाक जाय लोकांक कितें जाय तें दिवं अशें म्हणूंक सोदता अशें म्हणून सो जबाबदारी फायनली गोज टू द एडिटर्स डेस्क एम आय रायट रायट ओके एलिबाब आयचो गोंयकार माय भाशे कडल्यान आस्ते आस्ते पयस वेता आमच्या घरांनी कोंकणी भाशेचो उचार जायना हाचेर तुमचें मत घरांनी सगळे कोंकणीच उलयतात कोंकणी उलयतात कोंकणीच उलयतात मुंबय जावं आमच्या गोंयांत जावं पूण थोडे कडेन जे कोण इंग्लीश उलयतात तांचे लेगीत इंग्लीश उलयताले ओके पूण कोंकणी कोंकणी चालूच आसा ओके कोंकणी चालू आसा घराब्यांनी कोंकणी मुंबयची खबर करताय वा गोंयची खबर करताय गोंयचीय खबर करता आनी मुंबयचीय खबर करता आनी जे कोण बॉम्बे आनी गोंय सोडून भायल्या देशांनी वेतात ते आपली आर्थीक वेवस्था सुदरावंक वेतात टू इम्प्रूव देअर फायनान्शियल स्टेशन ओके पूण आवय कडसून पयस ना आवय भाशे कडसून पयस ना आतां सद्याक हांवें हें स्टार्ट केलां फेसबुकार की जे कोण चर्चा करूंक सोदता ताणें कोंकणी करचें म्हण आनी हें म्हजें सांगणें मानून घातलां हांवेंनूय वाचलां तें आनी हांवें पळयलां की जायत्यांचो तेका पाठिंबो आसा म्हणून म्हाका दिसता हें तुजें पावल एसएसवी जातलें फेसबुकाचेर एलिबाब कोंकणी भाशे पासत तुवें तुजें जिवीत वरपिलें
ओदिक करून पत्रकारिता करून जाल्यार डू यू हॅव एनी रिग्रेट्स? खंयच कसलीच ना, कित्याक जें कितें हांव चिंतालो आनी करूंक सोदतालो तें म्हजें कामां जालीं, पूण म्हाका दिसता आजून तें सोंपोंक ना. त्या खातीर हांव काम करीत आसा आनी करीत रावतलो. वेरी गूड, यू हॅव अचीव वॉट यू सेट आउट टू डू, अशें म्हणूंक सोदता. आतां तूं कसो तुजो वेळ रिकामो वेळ तूं आतां कसो सादताय? उतरायण करून भोव करून बँकेच्यो आनी ट्रान्सलेशन ट्रान्सलेशन ओके ऑफिशियल डॉक्युमेंट्स तुका ऑफिशियल डॉक्युमेंट्स प्रोटोकॉल्स. आय सी. कितलीं वरां तूं दिसाक काम करताय हें ट्रान्सलेशनाचें काम करपाक? ट्रान्सलेशन म्हाजें चडशें सकाळचे 2-3 वरां आनी सांगेचे 3-4 वरां, पूण एकदम अर्जंट कितें आसा तो रातभर बसून करचें पडटा. आय सी. आजून तुका इतलीं वरां सारपाची उमेद आसा? कित्याक आतां कितें आसा, लॅपटॉप आसा, लॅपटॉपार बसून सटासट करूंक येता. करेक्ट करेक्ट. एली बाब, आतां तुमकां दोनूच प्रस्न करचे म्हणल्यार सांग. आमच्या तोंडाट्यांक ओदीक करून माय भाशे सोवें, कोंकणी माय भाशे सोवें, तुजो संदेश कितें? म्हाजो संदेश हो, जें शिक्षण शाळेनी मेळटा तें शिक्षण घेवचें. लिपी हो हें पळोवचें न्ही, कोंकणी भास राखूंक जाय. खंयचीय लिपीन ती जावं, कोंकणी उलयात, कोंकणी बरोयात, हेंच म्हजें संदेश. आतां तूं गोंयां विसव घेताय म्हणटोच, फुडाराक आमकां तुज्या पेनाची एक लिखणेची एक कादंबरी वाचूंक मेळटली? जरूर, ती आतां हांव तुका दिता. ही तुजी कोंकणी कादंबरिका धाकटी, ही आतां शॉर्ट वर्शन. एली बाब, खूब बरें दिसलें आयज तुज्या सांगातान हो वेळ साडून तुमची मुलाखत घेवन तुमच्या जिविता वयर तुमच्या वावरा वयर आमकांय थोडी जाणवाय मेवली आनी आमचे CCR TV जे कोण पळयतात तांकांय तुजी जायतीच म्हायती मेवली, तुमची वळख मेवली. कारण कोंकणी पत्रकारिते मळार तुमी उच्चारा भायलो वावर केला आनी कोंकणी मायभास सांबाळूंक तुमी जो योगदान दिलां, सॅक्रिफायस केलां, तें आमी केन्नाच विसरचें ना. म्हाका दिसता न्ही, तर हो जावन आसलो मानेस्त एन्क्लिदास दे एली, आदलो एडिटर सिने टायम्स सातार्याचो. CCR TV आमची भास आमचे बरोवपी कार्यावळींत आमी सदांच तुमचे मुखार नवे नवे बरोवपी दवरतले. तो चुकय नाकात पळोवंक तुमची आवडीची कार्यावळ आमची भास आमचे बरोवपी दर बुधवाराक रातच्या 8 वरांचेर.